रिकॉर्डिंग कादांत बरोबर म्हणटा तुम्ही सदां आपल्या उतराक टायम येताय आज हांवें तुमकां स्पेशल आपयलें एक कारण म्हाका एवरी सॅटर्डे वो संडे आनी वोकेशन डे चडशे कोणाक आमची काजार तरी जायत आमचे कॅथलिकाचे खुबशे म्हाका फोन येताय कारण अशें आमी काजार लग्न वो सातो साक्रामेंत म्हणून आमी वचताय लग्न म्हणटा चड करून हिंदू भाशेन लग्न म्हणटाय आमी आनीक आमचे भाशेन काजार आतां प्रॉब्लेम कितें जाला आमची गोंयांत कितें आसता हिंदू मुस्लीम कॅथलीक तीन भाशेन आमचो लोक आहा आतां हें क्रिस्तांक आमच्या कॅथलिकाचें काजार प्रॉब्लेम म्हणल्यार ताका एटलिस्ट 4 ते 5 ते 6 वर्स जाल्यार काजार करपाक सगळें हॅपिनेस मेळपाक जायना आमची काजारां कितें आसता एक फावटी साक्रामेंत जोडो काय तो इगोर्जांसान येयले मागीर हॉलां वयताय हॉलांत गेले म्हणटकूच आमगे हॉलां ते डान्स बान्स जावन डान्सा हाडल्यान आमची सर्वीस बी करून आमकां एटलिस्ट 4, 5, 6 वर्स जाय पडय आतां हिंदू बांगे लग्न कितें आहा एक पाटी लग्न जालें ते तेंगे हितून येयले हॉलां येयले जेवण केलें डीश केलो आयस्क्रीम बी खायली आमी गेले मुसलमान जाल्यार सेम आमी गेले थिंगा बसले बिरयानी खायली आमी गेले पण आमची कितें जाता कॅथलिकाक गेल्यार आमची कितें आहा जेन्ना हिंगा आमची कॅथलीक काजार खंय आख्या इंडियेक न्हू वर्ल्डाक आमगेलो डिफरंट कल्चर कॅथलीक एक फावटी पाद्रीन साक्रामेंत जोडप मागीर आमी एक हॉल बूक करताय आनी हॉलांत आमगेलो डान्स आहा आनी तेन्ना आमगेलें सगळें ड्रिंक सगळें डान्सांतल्यान ड्रिंक सर्वीस हे भाशेन करून आमकां 4 ते 5 वर्स जाय एटलिस्ट 6-7 वरां पयलीं कितें आसतालें हांव पड लग्न जालां मुगेलें काजार जाल्लें होली स्पिरिटांत हॉलांत पयलीं हांव तें आनी तेन्ना पयलेचे हे पासून पयले ते इस्पाटान कोण म्हणटा ते पयलीं बँड येयल्लें हेजें गिटारांचें पयलें तेज्या पयलीं सगळीं काजारां बँडां ट्राफिडान बी घेवन तसली आनी होली स्पिरिटान सडनली लायट बंद जातरी हांव मातशें त्रासान पडलें खूब बरो गरमी जावपाक लागली सो आमगेलें लग्न पळय म्हणटा तेका एटलिस्ट निमाण म्हणजे 10 वर मेळ्ळ्यार वी आर हॅपिनेस सारकें म्हणजे सगळें थिंगा एक सर्वीस केली मागीर डान्स केलो आनी सर्वीस केली डान्स केलो ड्रिंक दिलें कितें दिलें सारकें म्हणजे हॅपी जावन वचपाचें सो हांव आज गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक मागतां कारण मुखेलमंत्र्याक कॅपेसिटी आहा कित्याक जो इंडियेक पळय प्रायम मिनिस्टर आहा त्या कोडे हे चीफ मिनिस्टरालें रिलेशन बरें आहा सो हांव चीफ मिनिस्टराक मागतां जे आमचे कॅथलीक लोकांचें जें पळय काजार जाता तेका बार देखून टायमींग दिवपाक 12 बार देखून टायमींग दिवपाक कित्याक 12 वचपाचें नाका हांव जाणा इंडिया लेवलाचेर 10 सावंड बंद म्हणला पूण चीफ मिनिस्टर तर जाय आनी तेगे पळय बरेपण आहा मोदी कोडे ते प्रमाणे तेज्यांनी आमकां एक्झाम्पशन हाडपाक जाता तेका मागून आमकां गोवा एक एक्झाम्पशन दी आनी आमचें काजार क्रिस्तांवचें लोक काजार म्हणटा तें जाता जाल्यार 12 ना तो 11 वा 11:30 तरी दवर हें हांव ते कडेन हंबल रिक्वेस्ट करतां कित्याक तेगेलें उतर मोदी सगळ्या दवरपाच ना कित्याक तो तेका जाय तो डेव्हलपमेंट ताणें मोदी सांगून हाडलो आहा
सो हो एक डेव्हलपमेंट आमचो म्हणजे आमची जे पळय क्रिस्तांव लोकांचे पळय काजार जाता ते काजार आमकां जाय टायमींग एटलिस्ट 11:30 to 12. हेका लागून हांवें तुका आपयलें कित्याक जेन्ना 10 वर जाली आमकां माडवांचो फोन येताय पुलीस येता तयार जाता पुलीस बाबा आमकां मातशें टायम दिवपा जाय रे पुलिसीको पांय पडटा आमकां बाबा जेश कर रे सो हें आनीक आमकां कास्तीक पडपाक जायना आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर देखून सगळे लग्नां वयता म्हणजे हिंदुवाले वयता मुसलमान वयता क्रिस्तांव वयता आनी क्रिस्तांव एक काजार लग्न पळय म्हणटा तो सेम जाणा कितें तें म्हणजे एक डान्स केलो बसवले आमी थिंगा एक सर्वीस जाली एक बियर जालें आनी कितें बिस्की जाली एक समज आमी एक आरोस दिलो आनी कितें दिलो उपरांत आनीको डान्स केलो अशें करून आमची काजार आतां हिंदू वाले कितें एक पाट लग्न जालें हॉलांत गेले आमी ह्या वाटेन बीच केले ह्या वाटेन जेवणाक गेले बोबे जेयले बरोबर जेयले आनी आश्रीम भाजी खायले येयले हें हिंदुवाले मुसलमानाय म्हणटकूच सेम मुसलमानाय गेले की ना तेंगे पयलीं सद्या पयलीं बिर्याणी खायले बरें येवपा जायना आनी खायले आनी बिस्केले येयले पूण आमचें तशें ना आमचें क्रिस्तांवांचें लग्न पळय म्हणटा एक पावटी रेस्पेर जालें इगोर्जींत मागीर हॉलांत वचप अमके टायमाचेर हॉलांत समज 6 गेले 7 गेले 6 गेले आमकां बार आमी मुगेल काजार टायमाचेर आमी 4 or 5 वरांचेर लोक नाचतालो सगळ्यांचो अशें करून जाताली काजारा पयलीं 5 वरांचेर करून आनी तेन्ना चडशीं हांव म्हणटा हॉलांत गेलें पूण चडशे घराक वताले तेन्ना हॉल व्हडले आसनाय काराक वताले रामा तडी बुडी लावन आनी सारके आमी सकाळ 6 वयताले अशें करून आमी काजार जाताले आनी सारके लोक हॅप्पी आसतालो सारको पूण हें आमगेलें आतां सगळें सावंडा बंद जावन आमगेली ती काजरांचे प्रॉब्लेम जाला देखून हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन जेन्ना तुगे तेगेलें रिलेशन मोदीको बरें आहा तेका जाय जाल्यार गोंयां एक्झाम्पशन हाडपा जाता आमगेलें क्रिस्तांवालें लग्न जात जाल्यार बार देखून दवरपाक निमाण म्हणटा 11 ते 11:30 भितर जावपाकूच जाय सो हें मुगेलें मागणें ते कडेन कित्याक हांवें चयल्ल्या प्रमाणे आज गोवा इस्टेटीक जो हे 10 वर्सांचे पळय डेव्हलपमेंट पळय जाला कित्याक तेगेलें उतर मोदीन आयकोन ते पयशे धाडल्या आनी जो संपलेलो पारिकार पळय आसलेलो डिफेन्सान ताणें खूब पयशे हाडलो पूण आयज तरी डेव्हलपमेंट करपाक तुका तरी जाता मोदी सांगून जाल्यार आमगेले काजराचे लग्नाचें कितें जायना हें आमी एक वाशेन चीफ मिनिस्टर सो हांव मागता चीफ मिनिस्टराक तो जात कडेन क्रिस्तांवाले लोक काजरांक गेला कितें करून तेंच्यांनी चोयलां हिंदुवाले लग्नांक कित्याक तो जाणा मुसलमानांगे लग्न वता तो जाणा क्रिस्तांवांक गेले काजार म्हणटा तें 6 कमेस जाल्यार 12 तरी मेळ जाल्यार एकदम लोक हॅपी आसतलो आनी 12 उपरांत तूं बंद करलें प्रॉब्लेम काय ना तरी जाल्यार 11 ते 11:30 तरी आमकां जेवपा जाय हें म्हज्या मागण्या लागून हांवें आयज तुमकां आपयलें आनी हांव हंबल रिक्वेस्ट करता चीफ मिनिस्टराक हें तूं काम करता म्हणून एक टायम सांग म्हणजे 12 व 11 12 दिल्यार बरें 12 दिल्यार बरें वोटिंग बरें जालां आसा कितें कितें म्हणटा चोय वोटिंग म्हणटा कितें जाण न्हू लोक पळय डिसिजन घेता तो जिखतलो लोकांक कितें दिसता कोण हाडपाक जाय कोण कॅन्डिडेट लोक डिसायड करता म्हज्यान डिसायड करपाक जायना तुज्यान डिसायड करपाक जायना लोक म्हणटा इलेक्शन तुका इतलो एक्सपिरियन्स आहा न्हय तुका कितें दिसता ना मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे चोय मुगे एक्सपिरियन्स प्रमाणे जो लोकांक जाय तो कॅन्डिडेट जिखतलो मुगे एक्सपिरियन्स लोकांक जाय तो लोकांक तो कॅन्डिडेट जिखपाना तू कोण जाय आशिल्लो म्हाका मुगे कोण ना कोण बरो आहा तेका लोकांक जाय तो म्हाका जाय न्हू लोकांक जाय तो म्हाका जाय लोकांक जाय तो कॅन्डिडेट जिखतलो लोकांक पळय डिसिजन आहा तें लोक घेतलो
सो लोक म्हणजे तुमगे वोटाचे तेगे वोटाचे 2-3 वोटाचे हें जिखना न्हू सगळो लोक जाय ताका सो लोक पळय जो मेजॉरिटी आहा कोणाक ताका जाय तो जिखतलो तूं अशें कॅल्क्युलेशन बी करून चोयलें ना आमी कॅल्क्युलेशन कितको करूं शकता अशें तुगे अंदाज कितको करूं शकता तूं तितू इलेक्शन केलें न्ही कितले लोक आमदार केले तुवें अरे बाबा हांवें आमदार केल्या हांवें आमदार केलें लोक आहलो म्हण न्हू म्हणजे बरो लोक आहलो म्हण आमदार केलें न्हू तेन्ना लोकांक कितें बरें जाय तें लोक डिसिजन घेता म्हूण सांगलें जाय आनी जो बरो कॅन्डिडेट ताका लोक निवडून दितलो बंद केला Done, Yogesh.